रीड माय लिप्स विथ आमचे बाय फियोना आणि काळीज देओली. तयार आसा? शुअर. ओके, पयली चीट कर. ऑलराइट, अँड युअर टाइम स्टार्ट्स नाव. 30 सेकंड्स आहा. जेवण. खीरू. शीतू. शीत मीठ. शीता उणे मीठ ना. शीता उणे मीठ हाय ना काय. करेक्ट. ऑलराइट, ओके. सेकंड वन. अँड युअर टाइम स्टार्ट्स नाव. पारवो. सुकणे. सुकणे. झाड. सुकणे झाडावर बसले. करेक्ट. ओके, ऑलराइट. लास्ट वन हा तुझे. ओके. बरं गेस करपाक. अँड युअर टाइम स्टार्ट्स नाव. माजोर. रोटा. म्याव म्याव. करेक्ट. बाय मोरिया तुझी दोघांची. वेल डन. ओके, आता समज जायचं एकदा चेंज. सारखे सांग. 30 सेकंड्स. अरे ऑलराइट, अँड युअर टाइम स्टार्ट्स नाव. कोण न्हय कोणाचो ओके, आय सेकंड. कास्टा मरे म्युझिक गाताय आ नाचो गतालो. ओके, and your time starts now. रातची चितना. रातची ताज. रातचे ताज. Okay, सांग. त्यांचे चितात. Alright, सॅलीचो तुम्ही माय हेच कर पाहिजे. त्याची तेच होईना येता. Alright, last निमडे. Okay. ना हेच को दाखव पाहिजे. Okay. Last one. And your time starts now. तात्याचे चांदणे. राती चांदण्याचे राती माडार. माडाचे सावडेर. Alright.